Farmer and Shri Bodgeshwar Shetkari Sangh President Sanjay Birthday has urged the Water Resources Department to carry out urgent desilting of Anjunem Dam at Keri, claiming silt accumulation has reduced its storage capacity. He said the reservoir's water level remains low despite the monsoon and called for post-monsoon desilting to improve water availability and strengthen Goa's future water security. आय अंजुनेम डॅम जे आसा ते उदकाची लेवल पळयत जाल्यार आमकां कळोन चुकले पावस पडलेलो कांयच ना. जर गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा डिसिल्टिंग जर करता, आतां येवन तुम्ही पळोवंक शकता कितली माती पडलेली आसा भितर. ही हेंच्यांनी साफ करीत जाल्यार उदकाची लेवल आनी मातशी वाडोवपाक मेळटली. खंयसून ना खंयसून तरी एडजस्ट करून उदकाची लेवल वाडोवपाक जाय आनी धरण हे आहा न्हू स्ट्रॉंग करून दवरपाचें. कांय अंजुनेम डॅम जे आसा ते उदकाची लेवल पळयत जाल्यार आमकां कळोन चुकले पावस पडलेलो कांयच ना. जवळ जवळ 40 दीस जाले. अंजुनेम डॅम जे आसा न्हू येन्ना अर्देचे वयर जावंक जाय आसले. सो आमकां इतले गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटाक इतले सांगपाचें आसा, उदकाची लेवल आनी जे वयली जी घाण जी उदकांसून जी दर्यासून दोंगरासून जे व्हांवून येता माती बी न्हू ती सगळी साचलेली आसा. ती जर गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा डिसिल्टिंग जर करता, आतां येवन तुम्ही पळोवंक शकता कितली माती पडलेली आसा भितर. ही हेंच्यांनी साफ करीत जाल्यार उदकाची लेवल आनी मातशी वाडोवपाक मेळटली. ती साफ करूंक ना. कितकी तरी वर्सां जाली. गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट हेजेर कितलो खर्च करता. गोंयच्या गव्हर्नमेंटाचे बजेटीक दाखयतात ते की आमी हांगा इतलो खर्च केलो तितलो खर्च केलो. आयज जर पळोवंक गेले जाल्यार सगळी मातीच्या माती पडलेली आसा आनी ती माती आज पासून काडलेली ना. ताका लागून आमी रिक्वेस्ट करता. म्हाजें नांव संजय बर्डे. हांव गव्हर्नमेंटा फुडें हें करता, कित्याक लागून हांगा पंचायतीचे केरीम पंचायतीचे फुडें पंचायतीचें ऑफिस आसा. हांगाले ग्रामस्थ जे आसा, हांगा जे जाणकार जे आसा तांकां हांव इतलें सांगू करता. हांगा विश्वजीत राणेक त्या मतदारसंघात म्हणजे तेजी मिसेजीच्या मतदारसंघात हांगा ते डॅम आसा ही माती बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी काडपाची. आनी म्हाका तरी दिसता आतां पावस पडटा, आतां पावसाच्या दिसांनी तुमकां काडूंक मेळची ना. आयज लेवल जर पळयत जाल्यार माती कितकी तरी टनांनी माती मेळटली. लाखोनी टनांनी माती म्हाका मेळटली. जर माती जर काडत जाल्यार हांगा कितले तरी उदीक आनीक आमकां हांगा स्टोर करूंक गावतलो. कित्याक लागून धरणाची लेवल जी आसा न्हू हे वाडोवपाचो केन्नाच प्रयत्न करिना. ताका लागून गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा हांव सांगू इतलेंच करता, फुडल्या वर्सा पावसाची गॅरंटी कितें आसतली म्हाका खबर ना. आयज जर पावस बीजेपीच्या हातीन या चीफ मिनिस्टराच्या हातीन जर रिमोट जर कंट्रोल आसलो पावस पडोंक जाय म्हणून जाल्यार तो पावस हे करचो आसलो. लोकांक हेंच्या हातीन जर रिमोट जर पावसाचो आसलो हे आमकां सततले आसले. ताका लागून आनी 10 वर्सांनी पावस पडटलो काय 15 वर्सांनी पडटलो हे खबर ना. ताका लागून उदकाची स्टोरेज ही कंपल्सरी गव्हर्नमेंटान हेजेर आयज कितें तरी देखरेख करपाक जाय. उदकाची स्टोरेज हेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन हेजेर आयज खंयसून ना खंयसून तरी एडजस्ट करून उदकाची लेवल वाडोवपाक जाय आनी धरण हे आहा न्हू स्ट्रॉंग करून दवरपाचें मागता.